हेलो, हाय, नमस्ते, नमस्कार. आय एम बॅक माझ्या किचना भितर. तुमकां सगळ्यांक येवकार. गांवांत गेल्लीं चवथीक, बऱ्या भशेन जाली. देवा कडेन सगळ्यांक आरोग्य दी म्हणून मागलें आनी वाटेर येतना गाडी थांबयली आनी कुमटा भेंडे घेतले. कुमटाचे भेंडे फेमस, आमच्या गोंयानूय मेळटा, पूण थंयच्या भेंड्याची मातशी टेस्ट चड आसता. सो घेवन आयले. रेट सेम, रेट कांय चेंज ना. तर भेंडे हांवें अशें कट केल्या. पयलीं यू वॉश इट, वायप इट ड्राय, देन स्लीट इट एन्ड कट इट इन टू टू पिसीस, सो दॅट तातूंत भितर कितें आसत बिसत जाल्यार दिसता. कळ्ळें? आनी हें हांवें टॅमरिंड पल्प घेतलां. कांदो बरे व्हडल्या सायजीचो असो स्लायस करून घेतला. एक चिली हांवें टू पिसीस केल्या. मीठ घेतलां आनी हळद आनी आमचो गोंयचो गरम मसालो घेतला. गरम मसालो इज ऑप्शनल, तुमकां नाका जाल्यार घालूं नाका. आनी एक टीस्पून हांवें पेपर पावडर घेतल्या, ब्लॅक पेपर कॉर्न्स पावडर. ओके, दिवाळीची आमची जी भाजी आसता, चण्याची उसळी करता पळय आमी मिऱ्या पिठाची, ताजो हो भाव म्हणून समजा. म्हणजे कांदो घाला न्ही म्हणटा भाव म्हणून समजा. ओके, ती शिवराक आसता, सासव फोण्ण दिल्ली, आनी मागीर आमी मिऱ्या पिठो घालता. तर चला तर आतां आमकां तेल जाय. तेल घालून आमी ही भाजी करपाक स्टार्ट करुया. तर आतां आमचें तेल तापलें. हांव ह्यो दोन, एक मिरसांग दोन पीस केल्या पळय तें घालता आनी कांदो घालता. बरो करून तो तळसून घेवया. ही रोकडी जाता भाजी, कित्याक म्हणजे आमी तशी कट करून घेतल्या न्ही ती. तुमकां जाय जाल्यार तुमी पिसीसूय कट करूं येता, म्हणजे तशें केल्यार टेस्ट एकदम वेगळी जाता. पूण हें मिरी मिरयाची पावडर सगळ्याक लागतली न्ही, म्हणून हांवें अशें कट केलां. ओके, बरो सामको तळसून घे, बरो तांबूस जावं तो. आतां हो इतलो जाल्या बरोबर हांव भेंडे घालतां, कित्याक भेंडे मातशे तातूंत फ्राय जावं जाय. म्हज्या भेंड्यांक कांयच उदक ना. बरें सामकें कंटिन्युअस तळसून घेया, नाजाल्यार ताजी बुळबुळसाण भायर सरता. उदक लावं नाका सद्या. कांदो आनी तें बरोबर तळसून जावं. अशें कट केल्यार म्हणजे पटकन जाता तें. कितें इल्लोसो करबील घालता, तुमी जाय जाल्यार कोथमिरे पालो घाली येता. म्हज्या कोतान करबील आनी मिरया पावडर आनी रेड चिलीज गो वेल टुगेदर. आतां हांव तातूंत टॅमरिंड पल्प घालतां आनी मागीर मीठ घालतां. टॅमरिंडचें उदक करून दवरना पळय तें घालतां, म्हणजे तें मागीर भुळभुळसाण बी कांय सुकची ना ताजी. आनी मिठूय घालतां आनी एक क्विथर हें दिता आनी मागीर धापून दवरता. कळ्ळें? थंयच मातशी शिजू ती त्या सातून. आमटाणीचें उदक घाल्या बरोबर ताजी बुळबुळसाण कंप्लीट गेली पळय, नाच जाली पळय, म्हणजे जिबी आशिल्ली ती. आतां हांव तातूंत हळद आनी आमचो गोंयचो मसालो घालतां. गोवन गरम मसालो इज ऑप्शनल आमकां, म्हणजे ती हळद घाल्या शिवाय आमकां भाज्येचो कलर बरो दिसना. तशें जावन आनी हळद इज गूड फॉर हेल्थ म्हूण आतां सामकें प्रूव जालें, तेन्ना घालची, नाका आशिल्लें आनी सोडची. कळ्ळें? आतां परत एक चाळो मारून ल्हान करून दवरतां आनी लास्ट एक मिरयाची पावडर घालतलें हांव आनी एन्ड करतलें. कितें मागीर रेसिपी जाली आमची मिरयांतले भेंडे. तर आमची रुचीकशी भेंडी आतां शिजून, परफेक्ट शिजून तयार आसा. आतां लास्ट आमी तें पेपर पावडर घालुया आनी एक मिनीट शिजपाक दवरा. आनी याद दवरा, कोकोनट लवर्स आसा पळय तांकां जाय जाल्यार तांणी ग्रेटेड कोकोनट घालयात. इट इज नॉट निडेड, पूण आमी दिवाळेच्या उसळेक घालता न्ही सोय. तुमकां जर तशी टेस्ट जाय जाल्यार तुमी तें घालयात. कळ्ळें?
म्हाका जाय म्हूण ना उगीच कित्याक घालपाची, तर एक मिनीट असो चाळो मारता आनी हांव बंद करून दवरतां। पेपर पावडर लास्ट घाला आं। चला तर आतां आमची फस्ट क्लास मिरयांतली भिंडी तयार जाली, कळ्ळें? तर तुमी अशी करा, खूब टेस्टी जाता ही। आनी चवदा दिवाळे पर्यंत रावनाका मिरयांतली खावपाक। ताका हांवें रेड चिलीज घाल्या पळय, त्यो तुमकां जाय तितल्यो घाला। तुमकां खूब तिखसाण लागता जाल्यार पळय, बिलकूल हें ना पळय, कशें जाल्या पळय, सळसळीत जाल्या पळय, कित्याक आमटाणीचें उदक घाला म्हणून। आं तर तुमी एन्जॉय करा, करून पळया, म्हाका फिडबॅक दिया। आतां हांव तुमकां बाय करतां। बाय फ्रॉम सवीज वर्ल्ड। थँक्यू। सविता पै फ्रॉम पणजी।